श्री वामनासर महास्वामी वंदन करून आयची प्रेस कॉन्फरन्स गोयची परमपूज्य वामनासर महास्वामीजीची पदयात्रा कालडी जे जन्मस्थान आमच्या आदि शंकराचार्याचे आसा थंयच्यान सुरू केले 5 ऑक्टोबराक आणि ते चलत आता गोंया 16 तारखेक पावता. सकाळी फुडें 5 सुमार एंट्री जाता पोळ्या बॉर्डराची आणि थंयच्यान मागीर ते फातर्प्या वयतले. हो प्रत्येक दीस एक दीस हॉल्ट आसतलो. फातर्प्या रावतले, थंयसरले लोक थंय हे करतले. थंयच्यान मागीर ते मडगांव येतले, मडगांवच्यान फोंडा. अशे डिटेल्स तुमकां हांव तारीख जाय जाल्यार तारीख वायज सांगता सगळें. कळ्ळें तुका? म्हजें इंट्रोडक्शन करता. हांव सुमित वेरेकार. कालडीच्यान काशी वयतले. आयज गोंयचे हेका लागून स्पेशल प्रेस कॉन्फरन्स घेता. 16 नोव्हेंबराक गोंया एंट्री जाता. काणकोणाक रावतले ते. काणकोणच्यान मागीर फातर्प्या कुंकळकरीन थंय रावतले 17 तारखेक. 18 तारखेक मडगांव येता. 19 नोव्हेंबर फोंडा विठ्ठल मंदिरात. 20 नोव्हेंबर मार्सेल. 21 सांखळे. 22 नोव्हेंबर बिचोले. 23 नोव्हेंबर म्हापसा दत्तवाडी. 24 पेडण्यां आणि 25 तारखेक महाराष्ट्रात प्रस्थान करता. ह्या स्वामीचो मेन उद्देश आसा की आमच्या वैश्य समाजाचो स्वामी आमचो असल्या कारणान समाजाक एक लागीं करपा खातीर एकात्मता पदयात्रा सुरू केल्या. आणि 2 उद्देश आसा. एक म्हणजे समाजाक सगळ्याक लागीं करपाक आणि तेंचे एक सगळ्यांक घेवन फुडें वचपा खातीर. आणि दुसरें म्हणजे काशी मठ. थंयसर आमचो ऑलरेडी एक काशी आमी जागा घेतलेली आसा. पण एक 600-700 वर्सां पयलीं आमचो थंय मठ आशिल्लो आणि तो मठ परत ते तेन्ना मुघलचे जे आक्रमणाक लागून तेन्ना आमचे स्वामी पूर्व गुरू आमचे साऊथ इंडियेक पावले आणि ते हळदीपुरा 30 किलोमिटर फ्रॉम गोकर्ण थंयसर ते स्थायीक जाले. थंयसरल्या लोकल राजान तांकां जागो दिलो आणि थंय मागीर आमचो मठ एक हे जाल्लो. पण परत 100 वर्सां आतां 100 ते 120 वर्सां सुमार जाली. परत ताका कितें तरी एक हे येयलें. तेन्ना म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे जशें आयज कॅलेंडर कोवीड जाला तशेंच ते 100 ते 120 वर्सां पयलीं अशेंच कितें तरी जाल्लें आनी त्या टायमार अशेंच कितें तरी जावन तो परत हे जाल्लो. ताका तो परत पुनर्जिवीत आमच्या स्वामीन केला आणि हे आता काशी मठाक वाराणसी स्थापन करपा खातीर लोकां कडेन स्वामी गेल्लो आसा. आणि तितून धन सुद्दां गोळा करपाक जाय आमकां. त्या धन गोळा करपा खातीर सुद्दां समाजा कडेन वचपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतून पदयात्रा आणि काशी मठ पुनर्जिवीत करपा खातीर हो कार्यक्रम आसा. करीब 3,500 किलोमिटर कालडी केरळ. 50 लोक सुमार लोकल म्हणजे 50 लोक सुमार स्वामी बरोबर कंटिन्युअसली चलता. कालडीच्यान कंटिन्युअसली 50 लोक चलता. पण प्रत्येक गांवांतल्यान खूब लोक 100-200 लोक येतात. आतां आमचे बॉर्डरीक स्वामीक आमचें स्वागत करतले. कमीत कमीत ते 200 ते 250 लोक येतले. कळ्ळें? आनी प्रत्येक गांवांत जी हांवें ती नांवां सांगल्या पळय त्या प्रत्येक गांवांत तेंच्यांनी कमी ते 500 ते 1000 अशे दरम्यान लोक दर्शनाक येतले. कळ्ळें? आनी थंयच रोखडेंच आशिर्वचन दिवन लोकांक प्रत्येकाक फलमंत्राक्षता घेतली. आमचो स्वामी जो आसा तो आदि शंकराचार्याच्या माध्यमांतल्यान येयल्लो आसा. कळ्ळें? आदि शंकर म्हणजे तेची राहाणी जी आसा पळय ती सामकी सिंपल आसा. ते चटईचेर न्हिदता
रावपाची हे खूप कठीण असे हे काम करतात. बाकीचे जसे महाराज असता पळय तशें न्ही कळ्ळें तुमकां. आनी खूप कश्ट करून स्वामी आमचो आयज हे इतले मोठे ध्येय घेतलेले आसा. कितले दिसाचे गोंया 16 नोव्हेंबराक सकाळीं 6 सुमार पावता. कितले दीस टोटल कितले दीस आता 25 तारीख पासून जो आसा तो न भूतो न भविष्यती. फाटल्या 200 वर्सांक सुद्दां जालें ना. आदी शंकराचार्य एकदां गेला, चलाक गेला, 1-2-3 गेला चलाक. तेजे नंतर असो कार्यक्रम कोणाचो जावना. म्हणजे न भूतो न भविष्यती. आनी भविष्यान सुद्दां असो कार्यक्रम एखाद वेळी आमच्या तरी ह्या 100 वर्सांक तरी जावचो ना. इतलो हो मोठो कार्यक्रम आसा. कळ्ळें तुका. हेजी भव्यता आनी सिरियसनेस लोकांक सांगपा खातीरूच हांवें सांगता. न भूतो न भविष्यती असो हो कार्यक्रम आसा. तेन्ना हो असो न्ही की वैश्य समाजाचोच म्हणून आमी सगळ्यांक सांगता की स्वामीचें दर्शन, स्वामी हो सगळ्यांचो वैश्य समाजाचो गुरू. कळ्ळें तुमकां बाय डिफॉल्ट.